शिवजयंतीचे कोठंबी रॅलींतले मारबडय प्रकरण मिटोवपाचे यत्न. वचूंक वाट मागली म्हूण खंय रॅलींतल्या कांय जाणांनी आसोल्डेच्या क्लावडियो फर्नांडीस म्हणटा ताका मारबडय. पुलीस कंप्लेनूय जाली. मारबडय करपीय मेळ्ळो. तांकां खंय शिटकावणी दिवन कागाळ फाटीं घेवपाचें थारता. दुखापत वयले वयर क्लावडियोक जिल्लो हॉस्पिटलांत व्हेल्लो. च्या घेवन येताले, येता आसतना तुमकां ट्रॅफीक पोलीस आहे ते राव म्हणपाक लागले. रावले आनी तुमकां वच. आमी गेले. गेले आनी ते गाडी येयली. आरे, आमकां वाट दी मरे म्हळें. वाट दी मरे. जिबी एकलो भुरगो देंवलो आनी म्हज्या तकले हेल्मेट आनी काळें बरें मारलें. आनी कितें जालें, कितें जालें जाल्यार धाड कितें मारता आमी घाल, आमकां वाट दी मरे म्हळें. आनी तें जालें म्हजे आमकां हेल्मेट काळें आनी सकयल उडयलो. जिबीन ते चार जाण देंवले, बडय बडय आनी सकयल ते होणा उडयलो. मागीर सात आठ जाण सामकें बडयले आनी कोण ना, एकलो उरलो. विचार उगो कोण ना. हॉस्पिटलान कोण हाडलो तुका? हॉस्पिटलान मागीर तुका हांवें भुरग्यांक फोन मारून म्हणटा 108 आपयलें. थिंगा आहलो ती येवना, आमगे 108 येवना. मागीर थिंगा आहलो तेंगेली एक कोटान हाडलो. मागीर ते पयलो तेपसून मागीर मरगांव हाडलो. पुलीस कंप्लेन केली तुवें? पोलीस केल्या, कंप्लेन केल्या. आत केस- बडयना तें दुखत जाता. आं, ओके. मुठान एक दाण्यान मारला. कांय कळना कित्याक मारलो कळना.